संस्थान बरी आमचे सेक्रेटरी बाबा सुनील आसा सुनील सावकार उपाध्यक्ष आसा सचिन सावकार ट्रेजरर आसा राजेश आसा कैलास आसा आमचो बाबू आसा विश्वनाथ आसा हे सगळे आमचे कमिटी मेंबर आमची नवरात्रां 22 तारखेच्यान सुरू जाली नवरात्राक आमची कितें आसा आमची बरी मुख्य नवरात्र गोंयभर फामाद मुख्य म्हणजे आमचे मकर जे आसा एक वेगळे भशेन मकर आसा वेगळे भशेन ते हालयतात जमिनी दितात एक वेगळे पद्दतीन दितात ते पळोवपाक गोंयभरचे लोक गोंयभरचे भक्त देवीचे गोंयचे आसात गोंयचे भायल्यांनी लोक मुक्काम येतात हांगसर रावपाक येतात लोकां रावपाक आमी फाटल्यान भक्त निवास बांदिल्ले आसा थंय आतां सगळे राविल्ले आसात भायल्यानचे आयिल्ले आसात आमचे 22 तारखेच्यान नवरात्र पयलो नवरात्र जाता तेन्नाच्यान जे वेगवेगळी रुपां आसात देवीची ती वेगवेगळी रुपां आमी सजयतात आमचे अर्चन बाबू बाबू देवारी आसा बाकीचे सगळे ताचे देवारी कुटुंबी आसा बाकीचे देवारी बाकी फॅमिली आसा ते वेगवेगळ्या आसनांनी ते देवी बसयतात ही आसनां जी आसात ते आमच्या डॉक्टर अध्यक्ष आसून ताचे देवी बसयतात ते सजयतात आनी ताका 9 दीस ताका झोकेतात आरती करतात जेन्ना 22 तारखेक नवरात्र चालू जाली ती आमी म्हणून 10 नवरात्र आयिल्ली आसात 10 नवरात्र म्हणून मेळना 10 माळे आयिल्ले आसात आनी ते म्हणून 10 दीस आसतले मकर हालोवपाचे आनी 10 दीस मकर जातकीर मागीर दुसरे दीस आमचो दसरो आसता अवसर आसता दरांक आसता ती पालकी मागीर आमची पालकी आसता आतां अवसर जातलो सांजची 3 पालकी जी आमची आसा ती सगळ्यान लोकांच्या दारांतल्यान खोटी करून मागीर कलमामळ म्हणटा वता ते आपलें झाड आसा थंय बेड बरें बांदिल्लें आसा ते बेडाचेर मागीर बाकी सगळे देवकृती जातकीर लोकांक कोण बिल जातकीर ती पालकी मागीर देवळां येता आनी मागीर आमची दसऱ्याची सांगता म्हणजे हे वर्सा पासून आमी अमास ती अमासेची जी आसा ते देवकृत्य चालू केल्लें आसा भाग्यलक्ष्मी दुर्गा दीपपूजन आनी हें म्हाका कितें जालें खूब पयलींचो एक बूक सांपडलो आनी ते बुका भितर आमकां मागीर आमची कमिटी आमी बूक ते पयलींचे बूक सगळे सारके करून दवरलेले तातूंत दीपदान करताले म्हणून एक उल्लेख मेळ्ळा म्हाका ताजे वयल्यान म्हाका आमकां सुचलें कमिटीक आनी आमी ती अमास्या केल्ली 2 अमास जाली ते दीपपूजन म्हणून हें करता आनी दीपपूजनाचो सगळे पणटी लायतात आरास केल्ली आसता सगळे लोकांनी ताजो लाभ घेवचो आनी ताजे परिणाम शुभ परिणामाचो सगळ्यांत लाभ जावचो अशें हांव देवा कडेन मागता